आमचो पाप तूं म्हजो भाव देव आमचो बाप तूं म्हजी भयण जेजू आमचो भाव आनी आमी एक जेजू ओस्तोगी आमी सगळीं एक देवा उतोरायकोता तेन्ना आमी एक जेजू ओस्तोगी एक देवा उतोरायकोता तेन्ना आमी एक जेजू ओस्तोगी एक देव आमचो बाप तूं म्हजो भाव देव आमचो बाप तूं म्हजी भयण जेजू आमचो भाव आनी आमी एक जेजू ओस्तोगी आमी सगळीं एक बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. प्रियच्या भावा भयणांनो, शेलयांक देवाच्या इंडाक चलोवंक चोरोवंक तांचो परामर्श करूंक कुवळ्याची गरज. खरीत भाशेन आयच्या दिसा जेजूच्या काळजा सारके गवळी आमकां जायते मेळूंक आमी संतकरीत भाशेन मागुया. आयचो आयतार भेटयल्लो आसा नॅचरल फॅमिली प्लॅनिंग स्वयंबीक कुटुंबी येवजणे खातीर. देवाक जाय तसलीं ल्हान व्हड कुटुंबां घडोवन हाडूंक त्याच देवाचो आदार आनी आशिर्वाद कुटुंबाचेर आमी संत करीत भाशेन मागुया. आनी पवित्र मिसाची बेट्टेस देवाक मानता तशी जावंक सगळ्या आमच्या पातकांची दूख धरुया आनी बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सरपदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदांच सांगवार मारीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Moima deva unsorgi, moima deva kusorgi, moima deva unsorgi, moima deva kusorgi, ani shantitacha ishtahang samsari. Sorvesbora deva sorgi charaya, sorpodvedar deva papa. Ami tuka namaskar korta,
आमी तुका दिनवासतां तुज्या वैभवा पासत आमी तुका वाकणटाव आमी तुका नमस्कार करता महिमा देवा उत्सर्गी महिमा देवा उत्सर्गी महिमा देवा उत्सर्गी महिमा देवा उत्सर्गी सोम्या जेजू क्रिस्तो बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शेडये तू संसाराचे पाप काठाय आमची काकलूत कोर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे महिमा देवा उत्सर्गी महिमा देवा उत्सर्गी महिमा देवा उत्सर्गी महिमा देवा उत्सर्गी कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव पापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमेन आमेन प्रार्थया कनवाड्या बापा तुज्या भुरग्यांचेर दोयार दिश्ट घाल तुजे कृपेच्या देण्यांनी तांकां अदीक अदीक बोर बाबार्थान बोरवंशान आनी मोगान तांकां उर्बेवंत कर आनी तुज्यो आज्ञा सदांच पाळूंक तांकां तीर आनी जागृत करून दवर हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुज्या सांगाता पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणां आमेन जेरेमियस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप सोर्वेस्पोर अशें म्हणटा चोरवाक आसलेलो म्हजो हिंड दुस्पाटायतात आनी शिपडायतात त्या गोवल्यांचें कोटा तर म्हजे पोरचेक चोरयतात त्या गोवल्या विशीं सोर्वेस्पोर इस्रायलाचो देव अशें सांगता तुमी म्हज्या हिंडाक दुस्पाटायला आनी शिंपडायला आनी ताचो सांबाळ करूंक ना बरें तर तुमच्या वायट कोरण्याचें हांव फारीकपण घेतलो उलयता तो सोर्वेस्पोर पूण ज्या ज्या देशांनी हांवें तांकां शिपडायलोल्यो त्या सगळ्या देशांत हांव म्हज्या हिंडांतल्या उरलोल्या शेल्यांक हांव एकठांय करतलो आनी तांच्या चोरवांच्या जाग्यार तांकां परत हाडटलो आनी सुफोल जावन तांची संख्या वाडटली तांकां राखूंक आनी चोरवाक व्हरूंक हांव गोमली उपजयतलो ती आनी केन्नाच भिवची नात गाबोरची नात तांची मोदली एक पोरयान सांडची ना उलयता तो सोर्वेस्पोर अशें सांगता दाविदाक प्रमाणीक कोंबरी येशी करतलो तसले दीस लागीं पावले तो खरो राजा कसो आनी शाणेपणान राज चलयतलो आनी देशांत प्रमाणीकपण आनी नीत वसयतलो ताच्या दिसांनी जुदा वाटावतलो आनी इस्रायल सुरक्षीतपणी जियेतलो आनी सर्वेस्पोर आमचें प्रमाणीकपण ह्या नांवान ताका सगळीं वळखतलीं देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार
Mozo goli sorvespor, kains maka une zaugna. Mozo goli sorvespor, kains maka une zaugna. Mozogoli sorvespor, kains maka une zaugna. Pansvo tsoro melta thui, maka dita had podu. शीतळ वावत्या उदकाशी तो म्हाका वाट थाकयता. म्हज्या निर्बोळ जिवाक तो नव्यान दिता धीर गोठाय. म्हजो गोळी sorvespor, kains maka une zaugna. आपल्या नावा खातीर तो निज मार्गान म्हाका चोलयता. काळक्या कोणांतूय सांडल्यार कसलोच हुस्को ना म्हाका. दांडो आनी खोंके घेवन म्हजेशी उबो आसाय. म्हाका दिसरात सांबाळटाय, राखण करून धीर दिताय. म्हजो गोळी sorvespor, kains maka une zaugna. म्हजे दुस्मान घुस्पोतात, पळेतात, तोठाक जातात. तांचे मुखार तूं म्हाका जेवण वाडटाय रुचीचे. म्हज्या माथ्यार आनंदान दुमदुमीत थेल वारोयलाय. खुशालकायेन मुरगोडटा म्हजो कांसो भोन ओहोत्ता. म्हजो गोळी sorvespor, kains maka une zaugna. तुजी काकलूत बोलेपण दोर दिसा मोजेर व्हांवता. ओर्चीत गोरांत देवाच्या मोजे ती खाण सोदाखाळ. म्हजो गोळी sorvespor, kains maka une zaugna. भाग्यवन पावलू एफेसकाराक बरयलेले चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, आदी पयस आसलेली तुमकां आतां क्रिस्ता जेजूच्या एकवटान त्याच्या रोगता वरवीं लागीं हाडल्यात. खरेंच तो आमची शांती, कित्याक दोगांची त्याने एक पोरसा केल्या. तुमकां दोशी करतली वोंट ताणें मोडली आनी सुमूर्तीचे
कायदे नियम उपजयले. देवस आपल्याच कुडीक नाटक केलो. हे परी ताणें आपणा सोबे दोगांचो एक नवो मनीस रचून हाडलो आनी शांती शिपडायली आनी खुर्सा उदेशी ताचे दोगांची एकूच कूड करून तुमकां देवाशी परतून हाडल्यात. ताचे मोदे आसलेलो द्वेसाचो आपणा सोबे त्याने नाश केलो. असो तो आयलो आनी शांती ताणें परगोट केली. शांती तुमकां पयस आसलोल्यांक आनी शांती लागीं आसलोल्यांक, कित्याक त्याचीच उदेशी तुमकां आनी आमकां एकाच आत्म्या सोबे बापा सोरशी वचूंक मेळटा. देवाचे उतोरे. देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. हालेलुया, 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 हालेलुया. सोमी म्हणटा, मोजी मेंढरां म्हजो ताळो आयकतात आनी हांव तांकां वळखता आनी ती म्हजो पाटलाव करतात. हालेलुया, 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 हालेलुया. सर्वेस्वर तुमचे सोवी असो. तुमचे सोवे आसू. मार्गो पोरमोणें जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. धर्मदूत जेजूशी एकटवले आनी आपणें जें केलोलें आनी शिकयलोलें तितलेंय तांणी ताका कळीत केलें. तेन्ना ताणें तांकां सांगलें, एकसुरे सुवातेर एकवडे येयात आनी मातसो विसो घेयात. तर येतीं वेतीं खूब जाणां आसलीं आनी जेवंक पुऱ्यान तांकां फुरसत नासली. आनी ओड्यार चडून ते एके एकसुरे सुवातेर गेले. ते वेतात तें पळयून साबार जाणांनी खंय तें पारकिलें आनी पांय वाटेन सगल्या नोकरांतान थंय वेगीं वेगीं गेलीं आनी तांचे आदीं पावलीं. आनी वाड्यांतलो भायर सरतना पुस्कोळ लोकांचो जोमो जेजून देखलो आनी गवळी नासलेल्या शेळयां परी आसलीं देखून तो तांकां चुरचुरलो आनी तांकां साबार वस्तू शिकोवंक लागलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. वाखाणी तुका क्रिस्ता. प्रिय बाबा भयणानो, आदले कोरोनांतले महायाज्ञीक ते पोरजे मोदलेच आनी तांणी पोरजे बरोबर आसूंक जाय आसले. तांची फावो ते भाशेन सेवा करूंक आनी देवाक तांचे बरोबर आपली मागणी तांच्या खातीर आनी आपल्या खातीर उबारूंक. पूण ह्या मुखेली याज्ञिकांचो व्हडलो हुस्को जालो तो म्हणल्यार पोरजे सोरशिले जाता तितले पयस पयस रावंक. पोरजे खातीरूच ते आसले खरें, पूण हें ते विसरताले. जेजू खरो मुखेली याज्ञीक, तो राजा, तो
बरो गवळी तो पोरजे पासत सदांच उबो आसलो. पोरजेची सेवा ताणें केल्ली आनी पोरजे बरोबरूच कसो तो आसतालो. देखून जें कितें पोरजा आपल्या भितरल्या जिवितांत आनी भायल्या जिवितांत तांकां अडचण्यो मेळटाल्योत, तांची परिस्थिती वेगळीच जावंक पावताली, हें सगळें जेजूक समजूंक सोंपें जातालें. तांच्या बरोबर तो आसलो. देखून जेन्ना तीं मारेकार परिस्थितीक सांपडटालीं, व्हडले अडचण्यांक सांपडटालीं, तेन्ना जेजू तांकां दोयाळायेन पळयतालो, कोनवाळाय तांचें सवें दाखयतालो, चुरचुरे करून तांकां तो आदार दितालो. आमी जाणो जेजून न्हयच एक बरो गवळी कसो पोरजेची पोटाची भूक ताणें मारली, पूण कुडीची जिनोस्वार दुयेंसां पिडा ताणें बरी केल्यो. आर जाल्ल्यांक, कोड फुटलेल्यांक, कुड्ड्यांक, थोंट्यांक, पांगड्यांक, भेऱ्यांक, मोन्यांक सगल्यांक ताणें बरी केली. आनी न्हयच ताणें हे भाशेन तांकां आदार दिलो, पूण तांकां भितरली ओत्मीक भूक आसा तिवूय ताणें ओळखून घेतली. आनीक ही भूक म्हणल्यार देवाच्या उतराची भूक, दैवीक शिकवणेची भूक, आनीक ओतम्याक गोठाय दितल्या जेवणाची भूक. हे सगळें जेजून ओळखून घेवन तांकां दादोस केली. तांची भूक तरेतरेची ताणें मारली. भायर आमी जाणो दुसरे कोटीशी कोण विस्तारून दुस्पट करूंक सोदताले, आपल्या चोपक्यांत करूंक सोदतालेत, तांच्या चोपक्यांतले जेजून आपल्या इंडाक मेंढरांक वाटायली. पातक्यांक ताणें लागीं केली. पयस पयस भोंवतालेत, कोण तांकां पळयनासलो, तांचो सोद ताणें केलो, लागीं हाडली आनीक तांकां जिवीत बदलूंक आदार दिलो आनी तांकां भोगशिली. प्रियच्या बाबा भयणानो, आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयलें जेजून जो गवळीक वार तो करतालो, आपलें कार्य ताणें आपल्या शिश्यांक करूंक पाठयल्लें, कितें कितें करूंक जाय तें ताणें तांकां सांगून धाडलेलें, ते आयज परत येतात, तें आमी पळयता. आनी जेजूक सगळें सांगतात कितें कितें केलें तें, आनी जेजू तांकां पळयता, थोकल्यात ते, आनी तांकां म्हणटा विसो घेवंक या थोडो वेळ एक सुरेज सुवातेर. तांकांय ताका तांचेंय पडलेलें आनी ते एक सुरेज सुवातेर वेतात. आनी लोक हें पळयोवन जाणो जातात, ते खंय वेतात, ते सुमार काडून आपुणूय वेतात. तांकां भूक लागलेली देवाच्या उतराची, असली भूक जेजू मारतालो, देखून ती ताचे फाट सोडिनासले. देखून थंय ते गेले तेन्ना जेजून तांकां पळयली आनी जेजून पळयोवन गवळी नासलेली मेंढरां कशीं तीं भोंवतात, तांकां चोरो बरो चोरो दितलो, तांच्या बरोबर ना तें पळयोवन चुरचुल्लो, तांची दया ताणें केली आनी दैवीक शिकवण दिवन ताणें तांकां दादोशी केली. प्रियच्या बाबा भयणानो, जेजूचो बरो वावर, गवळीक वावर जायते बरे गवळी करतात. आपल्याकूच विसरून त्याग करून शेळयां खातीर ते वावुरतात. थकलेले आसतना पासून जाय तो बरो वावर जेजूक आपलो नमुनो करून कोत्तात, ते आमी पळयलां. असले गवळी आमकां मेळटात, पूण थोडे आपले गड्यो अस्वक्तायेक लागून जेन्ना असली परिस्थिती उप्रासता,
थकलेले आसतना जेजूक आतां लोक रावतालो ते भाशेन ते पडयतात आनीकूय लोक सोदता ते एके वाटेन थकल्यात जेवंक वेळ ना विसो घेवंक वेळ ना तांकां थोडे फावट राग येता आनीक रागान भरलेलो एक देंगशाचो बॉम्ब कसो ते वाऱ्यार सोडटात आनी ह्या वाऱ्यान सोडलेल्या बॉम्बाच्या आवाजान थोडी मेंढरां शेळयो बी येतात आनी पयस सरूंक लागतात. प्रिय बाबा भयणानो, आयज पासून आमकां बऱ्या गवण्याची गरज आसा आनी ह्या गवळी म्हणल्यार न्हयच संस्कारलेले याज्ञीक पूण हेरूय लौकीक फुडारी आनी न्हयच फुडारी सगल्या लौकिकांक जेजूच्या गवळीत कामांत तांच्या पवित्र स्नाना दिसा हें आपोवणें दिल्लें आसा. जेजूचें गवळीक कार्य तांणी फुडें व्हरूंक आसांक जायत. तुमी तयार असले गवळी परजे बरोबर न्हयच आसूंक जाय पूण ते बरो वावर कोतात तेन्ना तांकां तेंको दितले असलो गवळीक तांकां सपोर्ट मेळूंक जाय. न्हयच जेन्ना शेळयो आपले प्रश्न घेवन येतात अडचण्यो तांकां उक्त्यो करतात त्यो आयकूंक तयार आसूंक जाय पूण सेवेंतल्यान त्यो सुटाव्यो करून तांच्या बरोबर तांकां आदार दिवंक वावरूंक असले गवळी देव सोदता. प्रिय बाबा भयणानो, आमी मोगान केल्ले सेवेंतल्यान देवाच्या वाटांनी चलयतात तसलो गवळीक वावर फुडें व्हरूंक आमी वावरुया. असले आमकां फुडारी कर म्हूण मागुया आनीक जायते बऱ्या गवळ्या सारके आमकां बरे गवळी फावो कर म्हूण ताच्या इंडाची फावो ते भाशेन सेवा करूंक फावो कर बरे गवळी फावो जावंक आमकां ह्या मिसान करीत भाशेन तेच देवा लागीं मागुया. भावार्थाची उच्चारणी करूया. सत मानता देवाक सर्ववेदार बापाक स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या वचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्यांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गळबीत संभवलो अंकवार मारितां जल्मलो पोंस पिलाताका तांणी कश्ट सोंसले ताका क्रुसार जोडलो तो मेलो आनी ताका निखिपिलो तो मेल्ल्या मोदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गार चडलो सर्ववेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तांची जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करून घेतलो. सत मानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातक्यांचें बोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत. आमेन. आमची मागणी आमच्यो गरजो आमच्यो असक्तायो आमच्यो बापा मुखार हाडून बऱ्या गवळ्याच्या आदारान त्याच देवान आमच्यो सुटाव्यो करून आमकां खरोच संतोश मेळच्याक ही मागणी बापाक उबारुया. आमचो जबाब जातलो आमची मागणी आयकून घे बापा. आमच्या पवित्र सभेच्या गवळ्यांनी जेजू परी आपले परजेचो सांबाळ करूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. जबाब आमची मागणी आयकून घे बापा. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी आपली जबाबदारी वळखून लोकांक मोगा सेवेंतल्यान समाजीक बरेपण फावो करूंक तांकां देवाचो उजवाड मागुया. जबाब आमची मागणी आयकून घे बापा. बातिस्मा वरवीं आमकां सगल्यांक जेजूच्या गवळीक कार्यांत वांटो आसा तर खंयसरूय आमी आसूं जेजू गवळ्याची वागणूक आपणावन आमची जिवीत जिवंक आनी दुसऱ्यांकूय जिवंक आदार दिवंक आमकां बापाचो आदार मागुया. जबाब आमची मागणी आयकून घे बापा.
पिडेंत आसलेल्यांक इलाज दिवंक आनी कश्टतल्यांक मजत करूंक सबाळ आमची भाव भयणी ह्या दिसांनी बारी वावुरतात. तर तांच्या प्रयत्नांचेर भरपूर देवाचो आशिर्वाद पडूं म्हूण बापा लागीं मागुया. सबाब आमची मागणी आयकून घे बापा. सांडलोल्यांचो समाजे देगेक जियेतल्यांचो एकसुऱ्यांचो गरजेवंतांचो आमी खरो हुस्को दवरूंक आनी तांच्या बरेपणा पासत कितें तरी करूंक आमची मनां उजवाडाय म्हूण बापा लागीं मागुया. सबाब आमची मागणी आयकून घे बापा. भोवमोगाळ बापा, ही थोडी मागणी आमी तुज्या मुखार हाडल्यांत. जायते आमी मागूंक आमच्या लागीं आसा. आमकां अदीक गरजेचें जायतें मागचें आसा तेंवूय ह्या वेळार तुज्या मुखार आमी हाडटा. सगल्यो आमच्यो गरजो तुजे कुशे प्रमाणे मानून घेवन आमकां बरें तें तुजे कुशे प्रमाणे फावो कर. तेच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. बागेंतल्या फुलां मोठे रानांतल्या झाडां मोदें खोणींतल्या दाथू मोदें ईश्वरा सोदलें देणें जेजूच्या काळजा सवे भेटोयता काळीज मोचे जेजूच्या काळजा सवे भेटोयता काळीज मोचे. म्हज्या बाबा भयणो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेश्वर मानून घेवं. सर्वेस्परा, आदी मागां वेगवेगळ्यो बोलयो तुका भेटोवंक तुजे पोरजेक तुवें फर्मायल्लें. त्यो सगल्यो आतां सोंपोवन जेजूच्या एकाच बलिदानांत तुवें सुपूर्णायेक पावयली. तो जेजूचो यज्ञ आज आमी तुका भक्तीन वोंपता तो दयेन मानून घे. जशें पुर्वीं आबेलाच्या देण्यांचेर तुवें आशिर्वाद घाल्लोय तशेंच आतां आमची जण एकल्यान केल्ली भेटोवणी पवित्र कर आनी ती सोमेस्तांचे सडवणेची फायद्याची जावं दी. हें आमी मागता क्रिस्तांव आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचूया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर काळी आनी सोर ताय जेजू क्रिस्ता, तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नेतीचो आनी आमच्या फायद्याचो. त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगलें रचलां. पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो तारोक करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं आंकवार मारीत उदरीन ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आनी आमच्या खातीर खुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कोश्ट मरण सोंसलें आनी मरणाचेर जैत व्हरून पुर्ण जिवंतपण उगडापें केलें. अशी ताणें तुजी कुशी पाडली आनी एक पवित्र पोरजा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां आनी सोमेस्त भक्तां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन एकाच तड्यान आमी गायता. पवित्र पवित्र पवित्र
Dolbaranco sorves potu, povidr, povidr, povidr. Dolbaranco sorves potu, sorgani संसार भल्या तुझ्या वैभवान. ओम स्वर्गे तुका सोयसो सर्वेस्पराची नामी येता थाकाजो. Sorgi tuka soy. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणी करोडाचें हें रगत. पातकांचें बोगसणे मेळच्याक तुमच्या पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासा करात. बाबार्थाचो गोड पोरगोटोया. सोम्या जेजू आमी होडो खाता आनी हे खाशींतले पियेता. इतले पावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुजें मरण परगट्टा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेजता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या यज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरमोसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावां भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखार मोड पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मारे देवाचे माये आनी बागेवन जोजे तिचे पती सांगाती, बागेवन धर्म दोता आनी सोर काडून तुका मारवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याचेचो वरवीं त्याचेचो सांगाता त्याचेचो दाय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सरपद वेदार बापान सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणां. आमेन. आमच्या सर्वंडाराची प्रिती मोगाची आज्ञा मनान धरून आनी ताचो गवळीक वार्तो आमकां आमच्या वावरांतल्यान फुडें व्हरूंक आमकां आपयता, वांटो दिता. आमी ओदीक
ताच्या वावरान मिसळ जावन तो आमच्या लागीं मागता तसलो वावर आमी ताच्या उतरा प्रमाणे करूंक आनी आमी बापाक महिमा दिसता तसलें आमचें जिवीत बांदून हाडूंक जेजून शिकयल्लें मागणें आतां तेच बापाक करुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासूर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोर वशार वत्रेकता. तर आमकां तुज्या उदारकाकृतीन सोरपातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सवेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जोच येताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणाक. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. एकामेकाक शांती दिया. देवाचे शेळये, देवाचे शेळये, संसाराचे पाप काटेले, आमची काकलूत हो, आमची काकलूत हो. देवाचे शेळये, देवाचे शेळये, संसाराचे पाप काटेले, आमची काकूत हो, आमची काकूत हो. देवाचे शेळये, देवाचे शेळये, संसाराचे पाप काटेले, आमकां शांती दी, आमकां शांती दी. ही देवाची शेली संवसाराचें पाप काडटा ती. शिलेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सुवागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. हांव सांगता शेळ्यांक आवदार, म्हजे वरवीं भितर सोरल्यार फोणूय तो जावं, जावणूय तो जावं, जातलो साल्वार, जातलो साल्वार. चोरो ताका सुबामुदार, चोरो ताका सुबामुदार. ठेवता विस्वास तुजेर, ठेवता विस्वास सदांच तुजेर.
आमाशेल्या गवळ्या जेजू एका चिडांत दोवर सोमून ठेवता विस्वास तुझे ठेवता विस्वास सदांच तुझेर आमाशेल्या गवळ्या जेजू एका चिडांत दोवर सोमून जेजूचेर आमचो विस्वास आमी जिवो करुया. तोच आमचो गवळी, तो आमकां सुभाम चोरोव दिता. ताका आमी बगूंक सोदता. जी कोण टीव्हीचेर हे मीस आमी पळयता आनी वांटो घेता, आमकां साक्रामेंताच्या रुपान जेजूक घेवंक ह्या वेळार घडना. पूण ओतमीकपणान आमी जेजूक आशेवया, ताका मागणी करुया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मागतां, आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिलो कोड सरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. तेव्हा आमच्या बापा, तुज्या भुरग्यांचेर माये मोगाची दिश्ट घाल. सर्गींच्या देण्यांनी तुवें आमकां बोल्लें. तूं रादलें पातकी जिवीत सांडून तुज्या भुरग्यांक सोंपता तसलें नवें जिवीत दवरूंक आमकां कृपा दी. हें आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. सोर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. बाप साहेबान मारयेक मागणें घडून ताणें केलें तेंच मागणें आमी ह्या संकश्टाच्या वेळार आमचें करून मारयेचो आदार सोदुया. ओ माये, खुणा सोडवणींची आनी बोरवंशाची कोशी तूं आमच्या रस्त्यार सदांच चोकचोकताय. जे परी तुजो बाबार्थ गोट धरून खुर्सा मोडी जेजूच्या कोश्टांनी तुवें वांटो घेतलोय पिडेस्तांचे भलायकेचे माये, तेच परी आमी आमकांच तुज्या हातांत घालता. मोगाड माये, आमकां कित्याची गरज ती तूं जाणय, आनी तूं आमकां दितलीच म्हूण आमकां खात्री आसा. गालिलियाच्या काना गांवांत जाल्ले परी हे तपासणेचो वेळ सोंपतोच आमी नव्यान संतसाण आनी खुशालकायेन तुजेशी परत येवंक आमकां आदार दी. दैवीक मोगाचे माये, बापाचे खुशेक राजी जावंक आनी जेजून आमकां सांगलां तें करूंक ताणें आपणाचेर आमचें दूख आनी कोश्ट घेतले. तेच परी खुर्सा उदेशी पुनर्जीवनपणाक आमी पावूंक. आमेन. तुजे राखणेकाल आमी आसरो सोदता. देवाचे बागेन माये, आमच्या मागण्यांक पोर घाली नाका, पूण मोहिमेवंत आनी भाग्यवंत माये, सगळ्या वायटा विघ्नांतली आमकां निवार.
दीप्तिवंती सुलोकिनी बोडव्याची राणी दीप्तिवंती सुलोकिनी बोडव्याची राणी Zolmoli sundori, rohos nabitori. Zolmoli sundori, rohos nabitori. Santanace udori, sanjokice gori. Zolmoli sundori, rohos nabitori. Zolmoli sundori, rohos nabitori, Santanace udori, sanjokice gori, दीप्तिवंती सुलोकिनी पोडव्याची राणी दीप्तिवंती सुलोकिनी पोडव्याची राणी